wasuya Todir korok amche tarun Dagawakar wakaruya Sorbes poramukareya Dagadin wasuya Aki pritum soglo sausa Tacha hadadasa Musus porvot kokodore Danes kodunadla Sorbes poramukariyat Dagadin wasuya सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमचो विशय जावन आसा समाजीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय. समाजीक मळार जायतीं आमची भाव भयणां वावर कोत्तात. आमचे डायसिजीन सेंटर आसा फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस, तातूंत वावुरतात ते पाद्री. तांचे खातीर आमी खेरीत भाशेन मागुया. तशेंच आमकां सगल्यांक जेजूचे अखंड गोवाय जावंक बापाचोच आदार, बापाचो बोळ, बापाची बोळ कृपा आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आमकां दर एकल्याक ह्या मिसाचे भेटेंत खालतीकायेन वांटो घेवन, तशेंच आमच्या घोराब्यांनी आनी आमच्या वाड्यांत फुडारीपण घेवन जेजूचे परगोटणार जावंक आमकां आदार आनी बोळ मागुया. आनी जायते पावटी आमी घोडे फावो ते भशेन फुडारीपण जेजूक जाय ते भशेन ताची वाट आमी चलूंक चुकल्या. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंगवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. आयचे मीस भेटोयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समोयार एंथनी रेमेदियोस, तशेंच हे मीस भेटोयला ओतम्या पासत पयल्या वर्साच्या उगडासाक क्विनी फर्नांडीस. हे मीस भेटोयला पोर्गोतरींतल्या सगल्या ओतम्या पासत, तशेंच हे मीस भेटोयला विक्टर आनी लुइजा मेंडीस हांच्या ओतम्या पासत आनी जॉन मेंडीस आनी ताची फामील तांच्या ओतम्या पासत. ह्या आमच्या भावनांच्या ओतम्यांक शांती फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. तशेंच तांच्या कुटुंबांक बुजवण आनी घोटाय हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा,
आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागिवोन नित्यांक वार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखींतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हवो होरवी तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. बागियोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, आमी की सुनतीची खोरी पोरजा आनी आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं ताका बसता. मासा रोगताचेर आमचो विस्वास ना, पूण क्रिस्ता जेजू सोवें सगलो आमचो अभिमान. आनी कोणीय मासा रोगताचेर विस्वास ठेवून आपणाक कारण आसा म्हूण समजतात जाल्यार म्हाका अदीक कारण आसा. 8 दिसांचो आसतना म्हजी सुनोत केली. हांव जल्मान जुदेव, इस्रायलाचे पोरजेचो, बेंजामिनाचे कुलेचो, हेब्रावांक जल्मल्लो हेब्रू. सुमूर्ती फुडें हांव फारिसेव. हांव उर्बेवोन देखून हांवें पवित्र सोबेक धुमाळो दिलो. सुमूर्ती थान उपजता त्या प्रमाणीकपणा फुडें हांव चुकी मेकलो. ह्यो सगल्यो वस्तू आदीं म्हाका फायद्याच्यो दिसताल्यो, पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो नुकसाण दिसतात. खरेंच सोम्या जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हणल्यार येदें व्हडतें भाग, की ताचे मुखार हेर सगलें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव धरतां. ताच्या मोगान हेर सगलें वगडांक हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावूंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगट मेळ म्हूण समजता. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराक सोदात ती कालचां संतोष बरीत सांग. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पराक सोदता ती कालचां संतोष बरीत सांग. सर्वेस्पराक तुमी गितां गायात, कण्णऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदता ती कालचां संतोष बरीत सांग. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पराक सोदता ती कालचां संतोष बरीत सांग. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यां विस्मिताचो, ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात ती कालचां संतोष बरीत सांग. ताच्या चाकरा आब्रावांच्या पुता धुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात ती कालचां संतोष बरीत सांग. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solvespora, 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 Solvespora. कश्टतल्यानो तुमी, भार वाडटल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Solvespora, Solvespora,
Solves Borak Soiso. Solves Borak, Solves Borak, Solves Borak Soiso. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांन आयकुनचें आसलें तितलेंय सांगून जातूच जेजू काफरनावां गेलो. कोण एकल्या शोधपोतीचो चाकर ताचे खेरीत उपुरबायेचो वायटान पडून मरणाचे तोडेर पावलोलो. तेन्ना ताणें जेजूची खबर आयकतूच सुदैवांच्या वडिलांक ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं प्रार्थून अशें मागूंक लागले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो, तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता आनी ताणें आमकां देवस्थान बांदून दिलां. आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो ताच्या घराशी पावूंक जोबोर पयस नासलो तेन्ना शोधपोतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगूंक ताचेशी धाडलें, सायबा, त्रास घेवं नाका. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. त्याच पासत हांवूय खाशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसलोलो एक मनीस आनी म्हजे खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकाक हांव वच म्हणत जाल्यार तो वेता, आनी दुसऱ्याक ये म्हणत जाल्यार तो येता, आनी म्हज्या चाकराक अमकें कोर म्हणत जाल्यार तो करता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी परतून आपणा फाटल्यान येतोल्याक लोकांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ हांवें इस्रायेलांत पर्यान देखूंक ना. आनी धाडलोले ते घरा परत ये जाल्यार बोल्लायकेंत आसलोलो चाकर बोडलिकेंत आसलोलो चाकर बरो जालो तांकां मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वागानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो विशय आयचो विचून काडला तो समाजीक फुडाऱ्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. ह्या वर्साचो गवळीक विशय आमकां आपयता गोवाय जावं, टू बी माय विटनसीस. जेजू आमकां आपयता, यू बी माय विटनसीस. आनी हे विटनस गोवाय तर आमी जातोल्या आमी जायतें करूंक जाता, जायतें करूंक फावो आनी जायतें आमकां करूंक आदार आनी बळ तोच जेजू फावो करता. तर एक समाजीक फुडारी म्हणल्यार कोण? एक समाजीक फुडारी जावन आसा तो जो फुडाकार घेता लोकांक आदार दिवंक, समाजांत शांती मोग विस्तारूंक, नीत हाडूंक आनी हेर जें कितें वायट चलता ताचेर आड निशेध मारूंक हो फुडारी वावुरता. तशेंच हो फुडारी जो दुसऱ्यांक गायड करता, ही गायड्स अदर्स, शोज देम द वे आनी तांकां मोटिवेट करता, इन्स्पायर करता. असलो हो जावन आसा आमचो फुडारी. आनी हो फुडारी जो दुसऱ्यांक इन्स्पायर करता तो आपूण पयलो फुडाकार घेता आनी तो वावर करता. ही लीड्स बाय एन एग्जाम्पल. जेन्ना आमी समाजीक फुडारी म्हणटात तेन्ना कितलेच आमच्या मनान सोशल लिडर्सांची नांवां येतलीं. आमच्या समाजीक मळार वावर करतना
जायते आमचे हे फुडारी पॉलिटिक्सान तांकां इनवॉल्व जावंक पडटा आनी थोड्यांक आमी सोर कोत्ता पॉलिटिशियनांक तर तांकां हें इनवॉल्वमेंट करचें पडटा ही नीत हाडूंक ही शांती आमच्या संवसारांत आमचे समुदायांत विस्तारूंक किरीत भाशेन आमच्या समाजीक मळार आमच्या आख्या राष्ट्रीक मळार जो वावर केला देखीक महात्मा गांधी महात्मा व्हड तो तशेंच बाबा साहेब आंबेडकर आनी कितलींच नांवां आसात आनी आमचे सांत भक्त जे असले वावरांत मिसळ जावन समाजीक मळार तांच्यांनी वावर केलो देखीक राणी मारिया आयकलां तुमी राणी मारिया ही सिस्टर माद्री राणी मारिया ती खूब वावुरली गोरिबांक आदार दिवंक वावुरली शिक्षण दिवंक टू टीच अदर्स ऑल एज ग्रुप्स न्हयच फकत भुरग्यांक पूण वाडलोल्यांक आनी तांकां शिक्षण दिवन जेजूची ती पोरगोटणार जाताली आनी एक दीस जेन्ना ती असलोच वावर करूंक भायर सरलेली तेन्ना तिचेर आक्रमण केलो हो समुंदर सिंग म्हणटा तो हो मनीस जाणें तिका 40 टायम्स स्टॅब केलो ही स्टॅब्ड हर 40 टायम्स पूण ही माद्र ती ते हो सगलो दुमाळो सोंसतना हे कोश सोंसतना तिच्या तोंडार एकूच उतर आसलें जेजू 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 सगले 40 टायम्स जे हो स्टॅब कोता ती फकत जेजूचें नांव घेता मारतीर कशी ती मेली आनी आमी जाणात ते भाशेन तिका भाग्यवंत म्हूण पाचारल्या आनी शी इज एन इन्स्पिरेशन फॉर मेनी ऑफ अस टू गिव विटनस टू क्रायस्ट तशेंच मदर ट्रिजा तिचें खरें नांव वो तिचें माद्र जावचे पयलीं तिचें नांव जावन आसलें एग्नेस तिणें तेरेजा म्हूण नांव कॉन्वेंटान घेतलें आमी जाणात ते भाशेन कोलकाता कितली ती वावुरली समाजीक मळार गोरिबांक अनाथ भुरग्यांक वाटेर आसात त्या भुरग्यांक तिणें आदार दिलो जीं पिडेंत आसात तांचे गाये धुयले आनी हे परी तिणें कसलोच भेदभाव करूंक ना क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान कोणूच शी डीड नॉट मेक अ डिस्टिंक्शन एंड अ लिवींग एग्जाम्पल ऑफ क्रायस्ट लव गोवायकी दिली ह्या सगल्या भाव भयणांनी आपल्या जिविता वरवीं आमचो हो आयचो विशय आपल्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घातलो हो विशय आपल्या जिवितांत तांच्यांनी प्रॅक्टीस केलो समाजीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय आमकां जेजू दर एकल्याक आपयता आमी दर एकलीं जावन आसात फुडारी खंय ना खंय जावं घरांत आमी जावन आसात फुडारी खंय शिकोवपाक वेतात थंय आमी जावन आसात फुडारी वावराच्या जाग्यार आमी जावन आसात फुडारी बट वी डोंट हॅव टू बी द बॉसीस आमी फुडारी जावंक जाय जे दुसऱ्यांक आदार दितात बरेपणाच्या मार्गार चलूंक आमी फुडारी जावंक जाय जे निती खातीर झुजतात आयज आमी पळयता शुभ वर्तमानान हो शोधपोती येता जेजूशी कितें म्हणटा तो ताका तो म्हणटा तुवें म्हज्या घरांत येवंक म्हाका फावना दर एके मिसाचे भेटेंत आमी ही उतरां वापरता कित्याक म्हजो चाकोर तूं एक उतरूच उलय आनी तो बरो जातलो आतां हो जावन आसलो ताचो चाकोर वन ऑफ द सर्वंट्स ही वॉज अ सेंच्युरियन व्हड मनीस पूण ताणें ह्या सेवकाची निगा घेतली ही हॅड दीस लव टुवर्ड्स दीस सर्वंट आमच्या घरांत जायते पावटी जायते वावराडी येतात थोडे जाण घोडे आमचे नाल्ल पाडूंक येतात थोडे जाण घोडे घरांत आमची घरांत धुवपाक येतात वो थोडीं जाणां घोडे आमच्या आदाराक पावतात जावं आमचो प्लंबर येता वो कोण कार्पेंटर येता असले सगळे जेन्ना येतात आमी तांकां कशीं लेखतात काय हो शोधपोती हाका खरेंच वालोर ताणें इतल्या मोगान ताणें निगा घेतली की जेजूशी तो खालतो जालो अ रोमन सेंच्युरियन who is humbling himself before Jesus, who is no one to him. जो ताचो फुडारी न्हय शोधपोतीच्या वयर आनीक एक ऑफिसर आसता आनीक कोण आसता ताका कमांड दिवपाक हो जेजू तसलो मनीस न्हय
पूण तरी आसतना तो ताचे मुखार ही प्लीड्स जीजस टू जस्ट से अ वर्ड एंड माय सर्वंट वील बी हील्ड. एक उतरूच उलय. आमी असलीं मनशां जावंक शकतात काय? कॅन वी बी मर्सिफूल अँड लवींग टुवर्ड्स द पीपल अरावंड अस? आमच्या फॅमिलींतूच चड पयस वचूंक गरज ना. जायते पावटी आमच्या फॅमिलींत आमी फावो तो मान दिनात आमच्या फॅमिलीच्या वांगड्यांक. खेरीत भशेन जीं जाणटीं आसात, जायते फावटी आमची जाणटीं आसात तीं तांकां जायतीं जाणां भायर घालतात. हांव ब्रदर कसो विजीट करूंक सिमनारीस कसो वेतालो हांव. एकदां हांव एक बेनिफिशरीगेर गेलो, तिका भायर दवरल्या, खाट सारकी मोडलोली कही. आनी हांवें तिका विचारलें, माय तुका भायर कित्याक दवरल्या? कितें सांगू बाबा, हांव तांची आवय, पूण हांवें जें कितें तांचे पासत केलें तें तांकां फारीक करूंक म्हज्यान, तांकां जें कितें केलें तांच्यान म्हाका फारीक करूंक इल्लेंशें तरी म्हाका घरांत दवरूंक जातालें. बट दे डीड नॉट. तांच्यांनी दवरूंक ना आनी म्हाका रोडूंक कशें आयलें. सगलीं घर सारकें बरें नेटयलोलें, कितलेच रूम आसात, पूण हिका भायर दवरल्या. कित्याक? वास मारता, गोडे गोडे कितें कितें नाका जाल्लें कोत्ता. ती तुजी आवय. पयलीं समाजीक नीत फुडारीपण तुज्या घरांत घे. फर्स्ट बी अ लिडर, अ सोशल लिडर इन युअर फॅमिली. आमी जायते फावटी दुसऱ्यांक बोट दाखयता. वी शो फिंगर्स, पॉयंट फिंगर्स. हो तो फुडारी आसा तो कितें कोत्ता? फकत उलयता, कांयच काम करना. हो तो सोशल लिडर आसा तो फकत वॉट्सॅपाचेर पोस्ट घालता, पूण खरेपणी ताच्या जिवितान कांयच ना. तूं तुज्या जिवितान कितें कोत्ताय? वॉट आर यू डुईंग इन युअर लायफ? वॉट आर यू, in what way are you being a leader in your family, among your friends, among your relatives? तूं कशे भाशेन फुडाकार घेताय? हें आमी हे सगळे प्रश्न आमकां विचारूंक गरज. हो विशय जावन आसा आमकां चॅलेंज कोत्ता, आमकां चॅलेंज कोत्ता समाजीक फुडारी जावंक दर एका आमच्या बेसार. तर खेरीत भाशेन हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना, समाजीक मळार वावर कोत्ताना आमी आमच्या समुदायांत, आमचे फामिलींत, आमच्या वावरा जाग्यार, आमच्या इश्ट मित्रा सोबें समजीकायेची, सोंसणीकायेची मनशां जावया. आनी आमकांच प्रश्न हो शेवटाक विचारुया. जेन्ना कोण म्हजे सरभोंवतणी आंकांताक सांपडटा, जेन्ना ताचे सोबें ओन्नीत जाता, तेन्ना हांव कसो रिएक्ट जाता? हाव एम आय? म्हाका चुरचुरें दिसता ताचें, ओ एम आय इनडिफरंट? हो प्रश्न आमकां विचारुया. लेट अस आस्क आवरसेल्फ, एम आय बीइंग led by pity and mercy towards the one suffering, or am I indifferent towards that person? आनी आमी तर indifferent जाता, हो तर जबाब आमच्या मनान येता जाल्यार हे मिसाचे भेटेन आमची ही असोकताय भेटवणे वेळार देवा मुखार भेटोवया. जेजूच्या पांयां तोळा ही आमची असोकताय घालुया आनी आमी सगलीं समाजीक फुडारी कशी आमच्या समाजांत, आमच्या फॅमिली मदें, आमचे समुदायान, आमचे सरभोंवतणी समाजीक फुडारी जावंक, जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावरुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी कांय आमची मागणी आमी खालती कायेन बापा मुखार उबारुया. आमच्या समाजीक फुडाऱ्यांनी समाजांत भेदभाव पयसावूंक, सगल्या मनशां एकचारा खातीर वावरूंक, नीत आनी स्वता खातीर झूज मांडूंक हे तरेन जेजू क्रिस्ताचे गोवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची समाजांत जियेतल्या दुर्बळ आनी ल्हानवीक पोरचेच्या हक्का स्वता
आनी निती खातीर वावुरतल्या जेजुएट संस्थेचो जाणटो पाद्री फादर स्टॅन हाका बोणकोणीत घातलेल्यांक बरी बूद आनी गिन्यान मागतना फादर स्टॅन हाका वायटाचेर जैत व्हरूंक बापाचो आदार आनी जेजू क्रिस्ताची गोठाय मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची कबूल कर. आमच्या गांवांत आनी खेरीतपणी आमच्या आरायस आनी डायस वाड्याच्या वांगड्यांक बरी भलायकी मागतना हांगा हाजीर आसलोल्या आनी मिसाची भेट करूंक आदार दितोल्यांक देव बापाची सोबार बेसावां आनी कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणिया आमची कबूल कर. बापा, ही मागणी तुजे मुखार खालती कायेन आमी उबारल्यान. तूंच आमकां आदार दी तुजे फुडारी जावंक. तूंच आमकां आदार दी तुजी वाट दुसऱ्यांक दाखोवंक. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे आदरले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमचे आनी आख्खे पवित्रवेच्या देवास सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या हाच पोहुता. आंकवार मारयेतावन जल्म घेतना तिचें आंकवार पोणी बाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं. आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काहळ जावं पाहरोया. आमी ती सर्वेस्पोराक दायुबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाचे देवा, सोर्पकाळी आनी सोर्पताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो.
तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco go porgotuja. Tudzia kusami punodzivon ponavori. Tuve nam kasolojni somja. Samsaracha sorvonara. Amci sorvonara. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ही मिसाची भेट समोर भेटयल्या त्या सगळ्या ओतम्या पासत जी आमी मागता तांची काकलूत कर. कोरोना व्हायरसाक लागून मरून गेल्ल्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन तीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या,
तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां कांतांनीन पडून दिवं नाका पूण वायट आमकां निवाड. सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काबूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेकूंक वेता ती म्हजेर सोडटी आनी खास जाली जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Amen.
तुका घेवन खोशी जाता. प्रार्थोया. कोणवळ्या बापा भाग्यवंतांक वार मारये आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोषपोरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच सांकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान समाजांत फुडाकार घेवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. आयज किरीत भाशेन आमी मागलां डायस आनी आरायस वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत सगळ्यां पासत जाणटीं नेणटीं भुरगीं दुखेस्त सुखेस्त सगळ्यांचो उगडास आमी केला ह्या मिसांत. देवान तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां राखूं निवारूं सगळ्या वायटांतली बोकरोन ह्या वायट दुयेंसांतली आमची मोगाडावय तुमकां निवारूं. आनी ह्या मेसेज साहेबीच्या 9व्या उद्देशी आमी तिका पळयता जेन्ना पयल्या दिसाक मेसेज साहेबीण पळोवंक ना वा आमी घालूंक ना म्हूण म्हाका जायत्यांनी पाचारलो. बरें हां हुस्को अरे मेसेज साहेबीण आमकां दाखोवंकूच ना. मेसेज साहेबीण मांयक पळयल्यार जायना. तिणें पळय कितें केलां तें आमी करूंक जाय. बी मर्सीफूल लायक आवर लेडी ऑफ मर्सी. तेचे भाशेन दयाळ आमी जावंक जाय. दयाळ मनाची दयाळ काळजाची जावंक आमी वावरुया आनी साहेबीची देख आमी घेवया. आनी एकामेका पासत मागात एकामेकाक आदार दियात. आतां आयच्या विशयाचेर समाजांत वावरतल्या न्हू समाज बरो करूंक वावरुया हो विशय आयचो. तुमी जेजूचे गोवाय. ह्या दिसांनी आमच्या समाजांत जायतें वायट घडटा. फुडले सुवातेर दुयेंस आयलां खरें कोरोना वायरस पूण ह्या दुयेंसाक आमी खबर करचे सुवातेर आमी ह्या दुयेंस चोडपाक आनी वाडपाक घडये नेट दिता. नेट दिता. नितळसाण सांबाळपाक हें गरजेचें. आमच्या सरभोंवती ग्रिनरी सांबाळपाक हें गरजेचें. तर आमी समाजांत रावतली मनशांनी समाजा पासत बरें करूंक हें मागुया. आनी आतां आमी कोमिन्यां घेवंक वेता. कोमिन्यां घेतना देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता.
आनी आयच्या दिसा फादरान सरमाव सांगला फादर एरन पर्रेचो पातकूर ताका म्हजें दिनवास म्हजें आमंत्रण फेस्ताक येवन पाद्रीराक आनी ताका कुमन्या घेतना म्हज्या उजव्यान आसा ताणें उजव्यान वेचें वॉलंटियर्स तुमकां सांगतलीं कोहे कुमन्याक वेचीं पळय ती म्हज्या दाव्यान आसा ताणें दाव्यान वेचें वॉलंटियर्स तुमकां कळयतलीं कुमन्याक कोहे वचूंक जाय पळय तें तांचें आयका बरे भाशेन कुमन्या आमी घेवया देवाचो आशिर्वाद मागुया म्हाका दिसता आयच्या दिसा आमचें मीस टेलेवायज जावंक ना कित्याक नेट नासलोलें इंटरनेट चलनासलोलें ताका लागून हें मीस जें आतां आमी रिकॉर्डिंग केलां तें आयज सांजे 9:30 वरांचेर आमी युट्यूबाचेर घालतले मातशें दुसऱ्यांक सांगात एकामेकाक कळयात नाल्यार म्हाका फोन येतले अरे आयज मिसूच ना तुमचें म्हणटले म्हाका आयचे जायतो वेळ आमी पळयलें हें आमचे लागीं जावंक ना वो नेट सर्वर डावन आसा मागीर सांगात आनी दुसऱ्यांकूय पळयात तर आमी आतां कुमन्यांक वचपाक तयारी करुया आनी कुमन्याक घेवन कुमन्या शेवून बरे भाशेन आमी बरे भाशेन ओगेपणान आमी घरा वचुया देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता संसाराची दुर्गेराणी आमी तुजी कीर्तन आमच्या गांवचे शरदिनी आगे गांवती मिलोनी सुरवायतातली सुरविदातली निवार माये सुलोगिनी नवरामच्या गोरगोरानी शांतीची आमची जिणी संसाराची दुर्गेराणी आमी तुजी किरकोळ भुरगीं आमच्या गांवची शारदिनी आगे गांवती संसारान जियेताना गोडगे माये आमची राखो उर्बे मोसोन दिमोताना फावो आमकां सुखास